नमस्कार. आम्ही पळयतात कुडचडे काकोडा रस्तो जो आसा तो मृत्यूचो सापळो हो जाल्लो आसा. आमी वारंवार सांगता की ह्या रस्त्यार अपघात हे मोठ्या प्रमाणात जाता, कित्याक रात्री अपरात्री तशेंच दिसाचे सुद्दां एक्सिडेंट जावपाक लागल्या. आतां आमी मनोहर पर्रीकर जो आमचो हे आसा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा, त्या ट्रिटमेंट प्लांटाचे आतां मुखाल्या रस्त्यार हांगा एक मोठो एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आनी तितूंत बारांतलो भुरगो हो सुदैवान किंवा तेज्या आवय बापाच्या आशिर्वादान वाचलेलो आसा. कारण जेन्ना गार्बेजीचो जो ट्रक येयलो, वास्कोच्यान जो ट्रक येयलो तो डायरेक्ट तेणी रॉंग सायडीन भितर घेतले आनी मुखाल्या सांग्या वयल्यान जो ITI वयतालो ह्या भुरग्यान ताका मोदी धक्को दिलो. सुदैवान इतलेंच आसा की तो त्या टायराच्या पोनाक चिडोन मरतालो, पूण देव हें आसले कारणान बलवत्तर आसले कारणान तेजो जीव वाचलो आसा. वारंवार अपघात जाता. काल सुद्दां आमी ह्याच माध्यमांतल्यान आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान दाखयलो की 100 मिटरांचे एक एक्सिडेंट जालो आनी हो दुसरो एक्सिडेंट आसा तो 100 मिटरांचेर जाल्लो आसा. म्हणटनी कुडचडे आनी काकोडा आनीक आमी जर पळयत जाल्यार कोर्ट जो आसा सांगेचो ते कोर्टा कडेन भरमसाट अशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा, अपघात जाल्ले आसा आनी हातपांय मोडलेले आसा. काही लोकांचो जिवूय गेल्लो आसा. आमी परत एकदां सांगता, जे खांबे रोड वायडनींग जे जाता आनी ते खांबे जे आसा सायडीन रिक्षा सुट्टा, हे खांबे काडनासतना एक आयज जे डांबरीकरण आसा तेंवूय जाता आनीक जे अनवळखी लोक येतात ते ह्या लोकांक खबर आसना की कशे पद्दतीन रस्तो किंवा खांबे हांगा भितर आसा म्हण. आनीक होच डेंजर स्पॉट जो आसा तो डेंजर स्पॉट हांगा जाल्लो आसा. म्हणटनी सरकारान किंवा ऑथॉरिटी आसा त्या ऑथॉरिटीन आयज खऱ्या अर्थान जागी जावपाक जाय आनी हांगा जे वारंवार एक्सिडेंट जाता तेजे कंट्रोल करपा खातीर कितें तरी उपाय योजना ही करपाक जाय. नाजाल्यार हांगा मृत्यूचे सापळो, मृत्यूची रांग आनी मृत्यूची जी आमी म्हणटात होळी ही चालूच उरतली. आनीक कोणाक तरी भुरगो किंवा कोणाक तरी भाव, कोणाले तरी फॅमिलीचो एक फॅमिली पोसणारो अशा व्यक्तीच्या हांगा जिवितान जावन एक परिवार हांगा उगड्यार पडपाक शकता. ताका लागून सरकारान आयज हांगा फास्ट ट्रॅकार वचून हांगा एक्शन हे घेवपाक जाय. आनी अशे हे बेपरवाशाचे ट्रक जे येतात, गार्बेज जे हितूंक येतात आनी जेंकां मात शिस्त ना आनीक जे सायड लायट मारनासतना किंवा अचानक भितर घेता तेंचेर खंय तरी कारवाय जावपाची अत्यंत गरज आसा अशी लोकांची मागणी आसा. इन गोवा